जुलिया बाब, तुम्ही गोल्टी नावेली रावता पूण हांगासर मालार हो एक इशू जाल्लो आहा की शुटिंगेचो फिल्म शुटिंग जाता म्हणून हिंगासर लोक हें जालेले आहा आनी ते हितून एक्चुअली ते ESGचें पळय तें हें आहा परमिशन कितें तें मेन्शन केलां पळय तितून तुमचेय रोड मेन्शन केलेले आहा, रोड्स ऑफ गोल्टी नावेली तांकां हें करचें तो तुमी म्हाका दिसता तुमी ओपोज करताले पयलीं पासून तर आतां तुमचें स्टँड कितें आहा हेजेर? पळय आमी 2016 एक लेटर केल्ली आमी ESG बाबा दिवाडे आमकां शुटींग नाका. प्रश्न कित्याक लागून विचारलें म्हणल्यार कित्याक पळय ते येवन तांचे बाउन्सर आसताले आमकां आडयताले, आमकां फोण घेवचो जाल्यार एक फेरी चुकली जाल्यार आमकां लेट जाताले, लोक कामाक वेताले जावं भुरगे इस्कॉलाक वेताले. सकाळीं सावन एक कॉमेस केल्ले आमी सगळे लोक एकठांय जाले आनी म्हणलें आमकां हें शुटींग नाका. फर्स्ट ऑफ ऑल ESGचो मिस्टेक तेंच्यांनी आमकां ही लेटर धाडपाचीच न्हू, कित्याक ऑलरेडी आमी रेजोल्युशन घेवन तांकां सांगलां बाबा हिंगासर शुटींग नाका म्हण. जाल्यार आतां आनी तो वलके म्हणटा पळय तेणें कशें धाडलें अशें, कित्याक हिंगासर सरपंच चेंज जाता, मेंबर्स चेंज जाता, सो दे आर नॉट अवेर कितें जालां पळय तें. सो आतां कितें केलां तेंच्यांनी लेटर धाडल्या विचारपाक बाबा आमी तें परमिशन दिवचें वो ना काय म्हणून. आतां पळय आमचे तुमी पळयत जाल्यार आमचे रस्ते पळय सारके बारीक, हिंगा गाडयो सुटना. तुमी आतां पळयल्यार तेंच्यो कितल्यो गाडयो आहा त्यो सकाळीं सावन येता, आमकां फेरीबोटी खंय भायर वयतलो हें कर रावचें पडटा, आमकां क्रॉसूच करूंक मेळना. आनी हेंकां तरी हाडलें जाल्यार आमकां आनी कशें वयतले भायर, आमी लोक कामाक वयतले कशे. सो हेंच्यांनी तें चोगलें चिंतोंक जाय आसलें बाबा हिंगासर आमकां फिजिबल ना म्हणून आनी हें परमिशन दिवपाचें न्हू. पूण आतां हांव आयकता की काल पोर कितें मिटींग जाल्या हेंची आमच्या सहमातायस आनी तेंच्यांनी ही रेजोल्युशन घेतलां की दिवचें न्हू म्हण. आतां हांव गोल्टी नावेली हांव नको खंय पावल्या पळय तें, कित्याक तेंची आतां मिटींग आहा सद्या आनी ते डिसायड करतले कितें पळय तें दिवचें वो ना पळय तें. पूण म्हाका म्हजे भाशेन दिसता की आमकां हिंगासर शुटींग नाका ना, कित्याक आमकां खूब त्रास जाता. फर्स्ट ऑफ ऑल फेरीक चड त्रास, आमकांच पयलीं वचपाक हे शुटींग नासतना त्रास जाताले. आतां कितले जाता पळय त्रास, तुमी पयलीं आसता गाडयो पळय कितल्यो आहा तेंच्यो, आनी अशें लायनीक एक वरो हें जालें आमचो दीस पिड्यान न्हू. सो हांव आनी एक सांगूंक सोदतां, R&D पासून चिंता की तांकां रेवेन्यू जायना म्हणून, पूण कितें जालां चडशे पयशे खाता आमकां सारक्यो टिकेटी दिना, लोक 5-5 रुपया दिवन घेता. तूं पळयत जाल्यार चडशे पळय रातचे पळयत जाल्यार भुरगे गमत ना बाबा ते कामाक आहा वो रेग्युलर मनीस पळय ते ड्रेसान आसना जावं आनी ते चिंता कितें पियोन येता ते आनी आमकां जाय ती जातारी करता. तूं सांपेर अशी एवरी सॅटर्डे सांपेर एकूच फेरी आसता सॅटर्डे, कित्याक आमकां फोन करतलो कोण ना, कित्याक ऑफिसांतलो फोन चलना, भोंसलेक फोन करीत तो कांय काडना. म्हाका दिसता हेंच्यांनी R&Dन कितें तरी एक्शन घेवपाचें. आमकां फकत 3-3 फेरी दिया मातशें, आमकां तुमचो ब्रीज कांय नाका, फकत 3-3 फेरी दिया, पळय कशें चलता पळय तें. आमी तुमकडे कांय सुबेज मागना, पयशे आनी खंय यूज करा तुमी, ब्रिजाक मोडटले पळय ते. आनी आमी रेडी आहा 3-3 फेरी दीत न्हू आनी बऱ्यो फास्ट चलयत न्हू जालें पुरो. आमकां इतली गरजूच ना आनी बेश्टें हिंगा झगडपाचें हें कोणें तें कोणें गरज ना आमकां. सो हेकाच लागून इतलें सांगूंक सोदता.